नाव सुनील नाईक, हांव करमय रेल्वे स्टेशन प्रेसिडेंट, तसोच म्हाज्या वांगडा आसा टीव्हीचो प्रेसिडेंट अरुण शेटये. तर सगळ्यांनी पयलीं इफेक्ट जाला तो आमकां इफेक्ट जाला, जो कोंकण रेल्वे गाडयो हाडून दवरल्या त्यो. आमी ऑलरेडी कोंकण रेल्वेचो इन्चार्ज आसा ताका आमी इन्फॉर्म केल्ले आसा, रिटर्न दिल्ले आसा की आमी ताका स्ट्रॉंगली अपोज करता म्हणून. कित्याक लागून जर फाल्यां जर ते कस्टमर जाल्यार ती गाडी घेवन जाल्यार आमकां तो प्रिपेड टॅक्सी कावंटर घालून कितें फायदो आसा. ते आमी सारको स्टेटमेंट ताका आमी दिल्लो आसा बरोवन. आनी जर तूं त्यो गाडी हाडीत जाल्यार आमी टोटली अपोज करतले म्हणून अशें आमी ताका सांगलां. ओरली बरोवन दिला आमी ताका, अशें ओरली वचून सांगूंक ना. ते जाल्यार स्ट्रिक्टली आमच्या पोटाचेर तुमी मारूं नाका. कित्याक आतां गेल्याच वर्सा आमी तो टेंडर हाडला, 9 वर्सां आदी टेंडर आमकां सायन करून दिला. आनी त्या टेंडराचेर तेंच्यांनी खंय मेन्शन केल्लें ना की बाबा असल्यो ईव्ही गाडी येतल्यो, ईव्ही कार येतल्यो बीन म्हणून. म्हणजे सरकार कितें करूंक सोदता, बारीक सांगूंक सोदता तुमकां की जेन्ना न्याय वखद हाडटा पळय ते पयलीं उंदराक मारता नाजाल्यार सोंशाक मारून पळयता तो बाबा मरता काय उरता तो. सरकारान आतां तें इंजेक्शन आमचेर मारलेलें आसा. जे टॅक्सीकार भाव आसा पळय आमचे, जे ट्रेडिशनल धंदो येलो ब्लॅक चलयता पळय तेंचेर मारलेलें आसा. आनी ते जर धरले तेंचे इंजेक्शन जाल्यार फाल्यां गोंयभर ते सगळे रेंट बायक, रेंट कार हांकां सगळ्यांक लायतले. इवन टुरिस्ट व्हेकल ते आपले हाडटल्यो. गाडयो रजिस्ट्रेशन दिल्ली आनी चलता गोंयांत. टॅक्स खंयचो भरता दिल्लीचो आनी गाडयो चलयता गोंयांत. त्या खातीर आमी सरकाराक सांगता की बाबा हितून तूं जाता तितले बेगीन ते विड्रॉ करचे. हो आमचेर प्रयोग करूं नाका. आनी हो प्रयोग करीत न्हू आनी जे आतां आमी अपॉइंटमेंट घेता ते अपॉइंटमेंट सक्सेस जर जायना जाल्यार हो सरकाराक प्रयोग बरोच म्हारग पडटलो. आमी येलो ब्लॅक टॅक्सीकार जे थिवी रेल्वे स्टेशन, मडगांव रेल्वे स्टेशन, करमळे रेल्वे स्टेशन हेचेर तेणी आपूण हाडून दवरतलो म्हटला. टेंडर जायनासतना गाडयो हाडून मडगांव कश्यो दवरल्यो तुवें? कोणाक टेंडर दिले? अशें आसा की पणजे हाडले त्यो दिल्लीवाल्याकूच ऑलरेडी दिल्लेल्यो आसा गाडयो त्यो. म्हणल्यार दिल्लीवाल्याकूच कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा. खातीर आमी हेका स्ट्रॉंगली अपोज करता. जाय जाल्यार आतां पळय सगळे आमचे जे स्टेक होल्डर आसा पळय ते आख्खे सगळे आमच्या वांगडा आसा. ह्या खातीर केन्नाय फाल्यां जर तेंचे कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमी सॉल्व करपाचे. कित्याक आतां गोंय सांबाळटले जाल्यार आमी गोंयकारपण गोंयानूच आमचें चलोवचें पडटलें. आमी लोकांक भायल्यांक चलोवंक दिवपाची गरज ना. देव बरें. एक मातशें करेक्शन करता हांगासर की आतां सांगल्याचे प्रमाणे की रेल्वे स्टेशनांनी हांगासर हाडल्या म्हणून टू व्हिलर, पूण ते कितें आहा सद्या एट प्रेझेंट मल्टी स्टोर पार्किंग पळय आहा पळय पणजेचे, त्या पार्किंगेन ऑलरेडी हाडून सगळं स्टोर केल्लेलें आहे पळय थंयसर कळ्ळें न्हू. आनी थंयच्यान ते आतां स्टार्ट करपाक सगळें चालू जाल्लेलें आहे. ऑलरेडी सगळें दवरलेलें आसा.